सूत साची मेटा काटू ये का मेका रागे पौल्यम बापा तिम्पला तुचा ये का मुना मुखा नडल्यम लागी उडून आता तुची दीताम वर्गा सुमिस्ता मी ये का कर्सा ये का तळ्यान गीते गायका मोना गाणी कळसान एक साता एक स्कूटाम तुशे साऊ माता बापा तुझे बेसा एक कळ्यान गीते गायता मोना एक साथ एक स्कूटाम तशी साऊ माता बापा तुझे पिसा बापाचे आणि भूताचे आणि भवितात्म्याचे नावे आमच्या सिम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मो आणि पवित्रात्म से एक वर तुमचे सोभे आसो जेजू ख्रिस्त ते मोगाळ भाऊ भयणीनो देवान आमकां हर एकल्यांक एक जबाबदारी दिल्या तांच्या तांच्या कालेती प्रमाणे तांच्या तांच्या वैयक्तीक थालेंता प्रमाणे देवान हर एकल्यांक एक जबाबदारी दिल्या आणि देव खंडीत ह्या जबाबदारीचे लेख धरता हेंस हेच्या पहिल्या वाचपान आमकां आयकूंक मेळटा हांवें तुमकां जबाबदारी दिल्या आनी ह्या जबाबदारी प्रमाणे तुमचेर हांव लेख धरता मोगाळ भाव भयणीनो आमचें जिवीत आमकां कळीत आसा देवान आमकां दिल्ली जबाबदारी हांवें बऱ्या रितीन केल्या की ना म्हणलें म्हाका कळीत आसा ह्या तुमकां कळीत आसा लेख हांवें दिवंक आसा तुमी दिवंक आसा तर आमी दिल्ली जबाबदारी बऱ्या रितीन पाळ्ळें ना तर सोमेलकचें बक्षणें मग्या आनी फावो ते बरी अमेसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया सांगता आमी म्हणया हांव पदकी सर पदा देवा आनी तुमकां भोव बनिनो मुसगुनी हांव सरून सांगता मनांत चिंतून तोनांत सरून वायटात आनी बरें सनून हांवें जायती पदकां केल्यान ओ म्हजो अपराद ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या बसो भगे सदां संकार मरी सगळ्या देवता आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता सर बोदिता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सस्ताच्या जिवीताक पावो सर्वेश्वर आमच्या देवा प्रामाणीक आनी साद्या काजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां बासतिलाय तुका फावो तसलें बिडर आमी सावच्या तुजे खुशे परमने जिवंक आमकां आदार दी आमी मागता हांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो करो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एक पोनान जियेत आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक आशिर्वाद दिलो आनी तांकां म्हळें वाडा आनी चडा संवसार बरा पृथ्वीच्या सर मनजातीक अंतराळाच्या सुकण्याक धरणीर सरतल्या जीवदाळींक आनी दर्याच्या मासल्यांक तुमचें बेंबिरांत आसूं तुमचे अधीन तीं केल्यांत
पृथ्वीचेर भोंवतेल्या सर प्राणी तुमी कवेत जशें हांवें तुमकां रूख जडां दिल्यान तशें हें सगळें हांव तुमकां दिता. रागत आसले मांस तुमी खावंक नजो कित्याक रगतांत जीव आसा. तुमचें रगत वारयल्यार त्या रगताचें हांव लेख घेतलो. हर एका मनजाती करचें आनी त्याच परी मनशा करचें हांव लेख घेतलो. हर एकल्याच्या जिवाचें लेख ताच्या बाबा करचें हांव घेतलो. जो कोण एका मनशाचें रगत वरयता ताचें रगत वरयतलें कित्याक आपल्या सुसरक्याचो देवान ताका केला. वाडा आनी सडा सगळो संवसार बरा. देवा नोयेक आनी ताच्या पुताक म्हळें आबळे हांव तुमचे लागीं आनी तुमच्या संतते लेगीत म्हजो सल्लो करता. आनी तारवांतली तुमचे सवे भायर आयल्यान त्या सर प्राणया लागीं सुकण्या लागीं जनवरांनी रान मनजाती लागीं आनी भुंयच्या सर मनजाती लागीं हांव म्हजो सल्लो करता. तुमचे लागीं हांव करतां तो सल्लो वो परतून केदींच आवरा वरवीं पृथ्वेचे देसवाड जावची ना. आनी देवान म्हळें हांवें तुमचे लागीं आनी सर प्राणया लागीं केल्ल्या शाश्वत सोल्ल्याची कुनाई म्हजें दोनू कुपाचेर हांव घालतलो. हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराची खुना ते जातले. देवाचें उतार हे. सर्वेस्पर सरकार तां भूमीर दीष्ट घालता. सर्वेस्पर सरकार तां भूमीर दीष्ट घालता. हर राष्ट्र सर्वेस्पर म्हणटा त्या नावाक पियेतली. प्रीतुमेचे सर्व जे मैमे मुखार काव जेतले. सर्वेस पसियों शहर परत्यान उबारतलो आनी आपल्या वर्ते मैमेन प्रत्यक्ष जातलो. तेतना घतदार नातलेल्यांचे प्रार्थन तो आयकतो. ताची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार करचो ना. सर्वेस्पर सरकार तां भूमी दीष्ट घालता. आमी मुखार जनन घेतलेले परचे देवाक ना वाडचे खातीर. ते मुखले संत ते पासून इतले बरोवन आसूं कैद्यांचे वेळार आयकूं. मरणाचे फर्मण जाल्ल्या सुडका दिवन देवान आपल्या मोहनत पविस्तान सकला दीश गाली. सरकार तां प्रितुमेचे ताणे न धर गाली. सरकार तां भूमी दीष्ट घालता. सर्वेस्पर सरकार तां भूमी दीष्ट घालता. Hallelujah, Hallelujah.
सुधुपाचसु सुन्तु सुल्लास पाव्याम सर्वेश पुरा किल्या सुरुकारा हृकाधिगु गाव्याम हालेलुया हालेलुया सर्वस्व तुमचे सवे आसो तुमचा इसुवे आसो मरकबर मने येशु ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येशुया येशु आपल्या शिष्या सांगता सेसेरिया फिलिपी नावाच्या शहर भोवतणच्या हळ्ळेक भायसन गेलो वाटेर आसतना आपल्या शिष्या लागी ताणें विचारलें हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा तांणी ताका जाप दिली थोडे तूं स्थान जातर जुंव म्हणटात हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात आनी हेर तूं प्रावाद्या मदलो एकलो म्हणटात तवळ जेजू तांकां विचारी पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात पेद्रून ताका जाप दिवन म्हणलें तूं क्रिस्त तेदवा आपणा विशान कोणायकी ताणें सांगिनाय म्हूण जेजून तांकां कठीण ताखी दिली आनी आतां मनशा पुतान कस सोंसची मतबऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका तिरस्कार करची ताका जिवेशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवांत उरची गरज म्हूण तो आपल्या शिश्यांक शिकोवंक लागलो तितल्यार पेद्रू ताका कुशीन आपोवन बेश्टावंक लागलो पूण तो पाटी सरन आपल्या शिश्या मुखार पेद्रूक बेश्टावन म्हणलो म्हजे सरशिलो पयसर सैताना देव चिंता तशें तूं चिंती न्हय मनीस चिंता तशें तूं चिंताय देवाचे उतर हे वकानी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावा भयणीनो चिंतया तुमी बायकार या फोर व्हिलरार वचून आसात या बँकाक तुमी वेतात बायकार वेताना तुमी कांय हॅल्मेट घालना जावंक पुरो या थंय मुखार पुलीस मेळ्ळो काल इसारता पयले आं लायसन्स न्ही गी हय तुमी बँकाक गेल्यात एक अकावंट ओपन करूंक आसा थंय ती काम करची काल आयस जाता तुमचे कडेन आं आय डी पासपोर्ट आधार कार्ड न्ही गी त्या आय डींत ह्या पासपोर्टान कितें आसा या त्या लायसन्सान कितें आसा तुमचें नांव एड्रेस कोण कोणाचो पूत कोणाची धूव न्ही गी हय हें पुरा पळय न्हू जर तर तो ट्रॅफीक पोलीस या तो बँकाचो मॅनेजर तुमकां सवाल करीत तर तूं कोण म्हूण तुमी काले म्हणटा ताका हाका कितें पिशें लागलां काय न्ही गी तुज्या मुखार आय डी आसा तुज्या मुखार विळास आसा तुज्या मुखार पुराय आसा आनी उपरांत तूं सवाल करताय तूं कोण म्हूण न्ही गी न्ही गी तुमकां असो येवचें ना गी सोमा आसा गी सकाळी पडे खंय घरा खंय झगडें जालां गी न्ही पूण ह्या सावलांत मस्तो राजा हांव आसा मोगाळ भाव भयणीनो हांव कोण या तुमी कोण अरे एकल्याचें वैयक्तीक सवाल हांव कोण म्हणल्यार ह्या सावलांत जायते राजा हांव आसा कित्याक आमी केवल त्या कार्डांत आल्ले मनीस मात्र गी वय गी कित्याक म्हळ्यार जेन्ना आमी कोण म्हूण म्हणटना हांव आसो ह्या आची पूत या दू न्ही गी हांव ह्या गांवचो ह्या गांव हांच्या घरा कडचो म्हळ्यार आमी सांगता एसोसिएट करता पूण हांव केवल त्या कार्डांत त्या मनशाक संबंद जाल्लो एक व्यक्ती गी येताचे निसडीत कितें हांव आसा ह्या
हे सत समजचे तर पहिले देव कोण म्हणले आमकां समजचे. जर तर देव कोण म्हणले सवाल आम्ही विचारले तर तदळा हांव कोण म्हणल्या सवालाक जापी आमकां मेळटा. कित्याक म्हळ्यार आज मनशान देवाक ताच्या राजवा भितर एक स्पेस दिला, एक जागो दिला, आनी त्या राजवा प्रमाणे ताणें एक सिद्धांत मांडला. देव असो, देव असो, देव असो जायचे म्हूण एक चिंता ताच्या मतींत आसा. आनी ह्या सिद्धांता पासो तो झगडता मनीस, वार करता, झगडें करता आनी एकामेकाक पाड करता. पूण देव केवळ मनशाच्या राजवा भितर असो एक व्यक्ती की येताचे निसडीत. थोड्यांक देव आजापदार जाल्यार थोड्यांक देव इश्ट, थोड्यांक देव काकूळ तर जाल्यार थोड्यांक आनी कितें. जाल्यार देव कोण मोगाळ भाव भनी न्हू? देव कोण बोराजावीक सावाल. हांवें तळू सांगलें जर देव कोण म्हूण कळटा तर हांव कोण म्हूण म्हाका कळटा. फुड्या मोगाळ भाव भणीणो, जर आदाव आनी एवेक देव कोण म्हूण कळीत आसलें तर ती केदींच त्या देवाच्या हजेरपणांत न्हू पयस वेते नात. आनी एकामेकाक ताणें म्हाका दिलें आनी म्हाका दिलें म्हणू बोट जगती नातली. तितलेंच न्ही, कायन आपल्या भावाक आबेलाक जोशी मारन म्हणनातलो हांव काय म्हज्या भावासो राखवाल गी. देव कोण म्हूण कळीत आसल्यार केदींच हें सांबाळ येते नातलें. आनी उपरांत तुमी पळया इज्रायलकारांची चरित्रा, तांकां इजिप्तांत न्हू देवान आपोवन हाडलें. तांच्या बराबर तांच्या पासून देव झुजतलो. थोड्यांक इजिप्तकारांक ह्या इज्रायलकारांक देव एक झुजारी, वयरी तो तांकां राखून व्हेल्यार एक झुजारी देव. आनी उपरांत तांच्या पोटाची बूक थांबयल्यार आं आमचो फसणार. पूण लोकांक इज्रायलकारांक देव कोण म्हूण कळीत नातलें. जर तांकां देव कोण म्हूण कळीत आसलें तर भांगाराचें वस्त्र ते केदींच करनातले आनी ताची पुजाय ती करनातली. तांकां देव कोण म्हूण कळीत नातल्या वरवीं तांणी भांगाराचें वस्त्र केलें आनी तेंच एक देव म्हूण चिंतलें आनी ताची पुजा करून सुरू केली. देवान तांकां जन्म दिलें, देवान तांकां राखलें, देवान तांकां खाण दिलें. उपरांत कितें म्हणटात, आमी इजिप्तांत कालें खावन आसल्यांत, काळिंगां खावन आसल्यांव, आमी इजिकांत पियो खावन आसल्यांव, आनी कितें करनासल्या म्हणून देवाक दुस जातात. जर देवाक दुस जातात तांकां देव कोण म्हूण कळीत ना. केवळ देव एका जबाबदार तांच्या पोटाची भुगतां बस एक पोसणार. तितलेंच जर इज्रायलकारांक देव कोण म्हूण कळीत आसलें तर तांचो राय जावन आसल्या देवाक इनकार करना ती केदींच म्हणनातली. हेर लोकां भशेन आमकां एक राय दी केदींच म्हणनातली. हाच्या वासपंती नवेच्या काळार असेंच घडटा. लोक म्हणटा आमी खासदार जावया, एकामेकाक खासदार दिवया, गमाता करया आनी जेवया. जर हें चिंताप आसा तर देव लोकांक देव कोण म्हूण कळीत नातिल्लें. हाच्या वांजेलाक आमी येवया. पेद्रू म्हणटा तूं मेसाया, निजावन पेद्रू कळीत आसलें गी जेजू कोण म्हणू. जर पेद्रूक देव कोण म्हूण कळीत आसलें तर उपरांत तो केदींच म्हणनातलो तुका अशें घडचें नाका म्हूण. कित्याक इज्रायल लोक लाखोन आसलो, रोमाकरांक कदळां कोण येवन खान उडयता आनी आमकां स्वतंत्र दिता. ताणें जिंतलें जेजू क्रिस्त एक मेसाया, तितलेंच एक राजकीय मेसाया, एक डिक्टेटर तशें म्हूण ताणें जिंतलें. सर देव कोण मोगाळ भाव भयणी न्हू? तर आमच्या जिवितांत आमी न धरगाले तर आज हेंचो सवाल येसू सनिवेश आमच्या मुखार आसा, आमच्या जिवितांत आसा, तुमच्या जिवितांतय आसा. थोड्यांक देव एक इश्ट, कदळ बेजार जाता हांगा येवन मागणें कदळ देव एक इश्ट जाता. भूक लागतना ताजे पोट पोटाची भूक थांबयता तर देव एक बसणार. जर कुटुंबान कितें जालें एक अजाप जालें, देव एक अजापदार, अजाप कसो अजापकार.
देव इतलोच सुगी, देव इतलोच सुगिल्लो म्हणलें सांबाळ, तर मग हाडपाव बरिनो जुआवच्या चवथ्या अध्यायाक आमी येवया. देव जावन आसा परम अत्मो. ते सामारेकाराक स्त्रीयेक म्हणटा, न्ही सामारेकारांत ह्या जेरुसलेमांत तुमी म्हजी पुजा करतल्यात, बगार सतान आनी अत्म्यान तुमी म्हजी पुजा करतल्यात, आनी थळा तुमकां कळटलें देव कोण म्हूण. हें सगळें सिसांच्या जिवितांत मोगाळ भाऊ भयणीनो, जर तर पेद्रूक देव कोण म्हूण कळीत आसले तर त्या इंगल्याच्या उबेक तो केदेंस जेजूक इन्कार करतनातलो. जर तर पेद्रूक जेजू क्रिस्त या ताच्या सिसांक जेजू क्रिस्त कोण म्हूण कळीत आसलें, देव म्हूण कोण कळीत आसलें, तर पेद्रू त्या इंगल्याच्या उबेक केदेंस देवाक इन्कार करतनातलो, नेकार करतनातलो. ह्या 30 नाण्याक जुदास केदेंस जेजूक विकतें नातलो. ह्या जेजूक कश्ट आयल्या वेळार ते शिस्त जेजूक सांडून पयस धांवन ते नातले. आज आमच्या जिवितांती आमी जायते बाबेलाचे बुरोज बांदला, आमी बंगाराची वास्त्रू आमी जायती बांदल्यांत, आनी ताची आमी पुजा करणी आसा. कित्याक आजुनूय आमकां देव कोण म्हूण कळीत ना. जेन्ना हें सत आमकां कळी जाता कितें जालें सिसाच्या जिवितांत तुमी पळयात, तो परम यत्मो तांच्या जिवितांत येवन रावले तेन्ना वेळा तांचें जिवीत कंप्लीट चेंज जालें, दुसरें जालें, नवें जालें. पेद्रू पयलेसो पेद्रू न्ही, आनी आमी सगळीं हांगा आसली आज त्या पवित्रात्म्यान भरली जावन आसात, त्या सतान भरली जावन आसात, आनी देव जावन आसा परम अत्मो. आनी हें आमी समजल्या वेळार मात्र हांव कोण म्हणलें म्हाका सत कळी जाता, हांव कितें म्हणलें म्हाका कळी जाता. आनी हें समजून घेवंक ह्या मेसाच्या वेळार ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सम्याची कृपा मागया. न्ही बंगाराचें वास्त्र बांदच्याक, बाबेलाचो बुरुज बांदच्याक, बागार हांव कोण म्हूण कळी जावन सोम्याच्या सस्नीक सुखांत वांटेली जावच्याक. म्हाका सोपू दिता तुज्या आतां सोम्या, तूं म्हाका मोगा पोचात मोका समोर पिता गे पापा आम चुकानी को हुंडो वानी वान तू पापे तुम छो गे पापा आम चुकानी म्हज्या भाव भयणीनो. म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदेदा द्या बापाक मानत आसलें जाव म्हण मागात. सर्वेस्पराये भेटोवन वरवी आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमच्या जिनेची साल नवी जावं, आनी तुजी खुशी पळोवंक आमकां घटाय मेळूं. हे परी सर्गीचें नाम आमी जोडूंक फावो, आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो, तुमच्याई सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस पुरात उबारता, सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. भयशी आमी करून फागू, सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरानी सस्नाच्या देवा, सर्व काळ्यानी सर्व तई
जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचे मरण संभ्रमता जिव्या बाबता ताचे पुन्हा जिवंतपण परगडता तीर बरोबर शांताच्या मैमेवतेन्या कत्रेकता देखून आता देवदूतांनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुझी स्तुती गायता सु सर्वे स्वतु सुरकानी संसार बोला तुझा जय जय सर्वे स्फुराचे नावे एता ताका जय जय उसगे तुका जय जय उसगे तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तुंस सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडोनी देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता असो हांव ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत हें बरोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थ सगोट परगटूया तुझ्या कुसाने पुन्हा जीवन पोनावर तुवें आमकां सोड राय सोमिया सोसाराचा सडवंदारा आमची सडवर्ग जय क्रिस्ता जय जय बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुन्हा जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जीव आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्वरा अख्या पितमेर विसरलेले तुज्या पवी सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवेन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या ह्या जागी वर्गा बराबर
तिका प्रिती मोगान वाडय. पूण जिवंतपणासो बरवो सुदरण मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पद जळीत मुखां म्हूण पळयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अवकार मरी देवाचे माये संगाती सांजू झेती सोपोती भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मयम गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक पोनान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमीन आमीन आमीन. आमच्या सुरंदराची अज्ञा मनान धरून ताणे शिकयले ते आमच्या बापाचे मागणे भक्तीपणी म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें रास आमकां ये तुजी खुशी सगळां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे शिकयल्या बक्षितां तशी आमची पातका बगोस आनी आमकां आताळ्ळें पूण दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुळंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेक तेल्या आमकां तुज्या उदार काकूल दिन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे परमेण तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तुजी येता आनी राजवळ चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दियात. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे. पळया देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणा कापोवणे मेळ्ळ्यांत आमी समेस्त सुभागी. समिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सोमियाची गोचाराया तू खालसान गोचा पाटे तुझी दया तू जी मोजा. सोमियाची जो गोचाराया Thank you.
Yesu Sasnim Chivla Pusu देवान संवसार असो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो अशें ताचे विश्वास दवरतात ते सगळ्यां सो नाश जायना पूण तांकां सस्ताचें जिवीत मेळटा. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे बुकिल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोशण आमी सदां काल आशोक निर्मी आमी मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवी. भाऊ भयणीनो, आमी जाणां आमच्या देशाच्या सोजेरांचेर आतां कुवातिणें धाड घालन साहित्य सोजेर मरण पावलें. देखून एक घडयेभर आमी सक्कड उबी रावया, आमचे दोळे आमी दंपणो ह्या सोजेरां खातीर. पुलवामा काश्मीरांत पुढच्या दिसा मरण पावल्या सोजेरां खातीर एक घडी मौनपणी श्रद्धांजली पाठोवन तांकां सस्नासो विशय मागया. तशेंच आपल्या मोगाच्या मनशांक व्हडायल्या तांच्या कुटमादारा पासून ती मौनपणी मागया. सांगतस आमच्या देशाक रक्षण दिवच्या सर्व सोजेरां पासून मागया. आमकां भद्रती दिवच्या खातीर रात आनी दीस ते आमच्या देशाचें रक्षण करतात तांचे पासून ती आमी मागता. सर्वीस परा बापा, ह्या घडये आमी तुजो सासनीक प्रकाश पुढच्या दिसा पुलवामांत आतंकवादींच्या त्या गुळ्या आतंकवादींनी धाड घालन तांचेर आक्रमण केल्ले वेळार आपलो जीव अर्पिल्ल्या सर्व आमच्या देशाच्या सोजेरां पासून तूं ह्या घडी आमी मागता आसतना तुजो सासनीक प्रकाश तांचेर फांकय. तांकां ससण विशय फाव कर. आज आमी ताणें केल्लो सॅक्रिफीस अभिमानान उडास काडटा आसतना तांचे पासून आमी मागता. सांगतस तांच्या कुटमादारां पासून ती मागता. देशाच्या रक्षणा खातीर सेवे खातीर आपल्या पुतांक ताणें ओपूण दिल्लो आनी आज तांच्याच पुतांक
घोगडायल्लें दूक भावाक घोवाक वा पुताक घोगडायल्लें दूक तांची कुटुंबादारा अणभव करता आसतना सोमिया तांकां तूं बुजय आनी तुयें तांचो संगती जा संगतस आमचे देशाचें रक्षण करच्या हरी एका सोजेराक आमी समर्पीत आहोत सोमिया फावू ती भद्रती तांकां फावू जावं दी फावू त्यो सवलत्यो सरकारा तावणी फावू जावं दी म्हणून आमी मागता आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज सुमकाय येवं तुजी खुशी सगळ जाता तुजी सुमसरान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास अजूम कांदी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मिशिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां आनी वा तूं बसो मेजता देव बरें करूं पाळू जेज तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सद्या आपले आशिर्वाद आनी बरोवं सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो आनी सर पदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म आपलो आशीर्वाद घालो वसून येयात क्रिस्त शांती तुमकां धाडता प्रागच्या बाळक जेजूचे नवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगत रावसो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी जेजू मनशांचो येसाम चेलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडक गुणकर दैवीक वयस म्हळे नांव ताका फावो जाले नेनेऱ्यान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण लावाडलो आतांच्या पवित्र बाळपणांता मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळूक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करता तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता बाळू जेजू तुजेर भरवसो धरून आमी हांगासर आसा आमची सगळी मागणी इरादे ह्या घडये तुका आमी समर्पीत आहोत जायत्या भक्तीक आनी सुमया तांची ते सभा हांगासर आलतरी मुखार बरोवन घाल्यांत सुमया बाबार्थान ताणें ती हांगासर भेटयल्यान विविध गरजो ताचे कश्ट समस्या त्या तांच्या मागणी सुमया ह्या इरादेनी ताणें बरोवन घाल्यात ते सभांनी बरोवन घाल्यात जेजू तूं हर एकल्याचे कश्ट समजताय सुमया तांच्या आदाराक तूं पाव म्हूण आमी मागता सांगतस जायत्या भक्तिकांक आमच्या मागण्याचो आदार आमी बसयला जायत्या पासून आमी मागता म्हूण सांगला सुमया त्या सकड भाव भयणी पासून आमी ह्या घडये मागता जेजू तांकां तूं तुज्या आशिर्वादांनी बर ह्या दिसांनी भुरगीं आपल्या परिक्षे तयारी करना आसा जायतीं जाणां परिक्षा बरोवन आसात त्या सकड भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर सुमया तांचें गिन्यान तांची बुदवंतकाय तांचें शिकाप तूं आशिर्वादीत कर सांगत आस जायते जाणां भुरगीं पिडेस्त आसात विविध पिडे वडवे पिडे शिडे वरवीं भुरगीं कश्टतात जेजू त्या भुरग्यांक आपूण गूण कर म्हूण आमी मागता सर युवा जाणांक आमी तुका समर्पीत बरें काम बरें सेरीक बरो फुडार युवा जाण आशेता जायते जण विविधेच्या निराशेत आसात सुमया त्या युवा जाणांक धैर्य भरवसो भद्रती जी दी जेजू म्हूण आमी मागता सांगत आस जे युवा जण वायट वाटेन वचून आसात तांकां सुमया सारक्या वाटेन चलोवंक तूं प्रेरण दी बऱ्या मनाच्या मनशा मारिफा तांकां तूं सांगात फावो कर म्हूण मागता सर काजरी जोड्यांक आमी तुका समर्पीत हांव प्रत्येक जावं जी काजरी जोडी एकामेकां तोंड पयस वचोन चिंतात एकामेकां ते ल्हान ल्हान कारणाक मानसताप उपजोवन एकामेकाच्या मोगांत रावच्या बदलाक द्वेशितात त्या काजरी जोड्यां पासून आमी प्रत्येक रितीन मागता तांकां तूं एकामेकाच्या मोगांत एकवटान सांबाळ सुमया जायती काजरी जोडी भुरग्यांचे देणे आशेतात जेजू तांकां भुरग्यांचे देणे फावो कर म्हूण मागता सर कुटुंबां तुका आमी समर्पीत हांव प्रत्येक जावन थोड्या कुटुंबांनी कश्ट आसात समस्या आसात विविधेची बेजराय आसा त्या कुटुंबांक समाधान दी जेजू एकवट फावो कर तांच्या गरजांनी तो पावसो मेळ म्हूण आमी मागता सर पिडेस्तां तुका आमी समर्पीत हांव जेजू विविध रितीच्या पिडे शिडवरवीं जायती कश्टतात कॅन्सराच्या पिडे वरवीं जायती जाणां वळवळतात जेजू तांकां तूं आपूण गूण कर म्हूण मागता तशेंच ह्या घडये एकल्याचें ऑपरेशन जावन आसा ब्रेन क्लॉट जावन आसलें ताचें जेरोम ह्या भक्तिका पासून आमी मागता ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन सांगचें बरें सुमया तूं कर तें ऑपरेशन करच्या वयजांचेर आनी तशेंच त्या पिडेस्ताचेर तुजे आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता सांगतस विविध पिडे शिडे वळवळच्या जायत्यांनी सुमया तुजे लागी विनंती केल्या त्या हर एका भक्तिकाक तुका समर्पीत हांव जेजू सांगतस हांगासर जायते क्रिस्त तशेंच आक्रिस्ती भाव भयणीनी येवणो तांची मागणी सोम्या तुका भेटयल्यान तांच्या आदाराक तूं पाव जेजू हांगासर येता आसतना जायत्यांनी दुखां गळोवन तांची मागणी सोम्या उसारल्यान त्या सकड भक्तिकाक तूं आशिर्वाद आनी बर सोम्या तुजो सांगात तांकां दी तांचे लागीं तूं राव जेजू तूंच तांकां राखण वर सांबाळून वर
आमची वैयक्तीक मागणी तुका भेटयता, आमचे समाधान संतोष आमकां दी. ह्या पूर्णतळाक येवंक तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुका अर्घ दिता आसतना सुम्या ह्या घडये आमचे जिबी तुज्या हातांनी समर्पीत हांव. जे कितें आमची मागणी आमी घेवन आयल्या आमी ती सक्कड तुका भेटयता आमचेसू. हांगासर आमच्या हरी एका भक्तिकाक तुज्या आशिर्वादांनी भर सुम्या. तांचे लागी तूं राव, तूंच तांकां सांबाळ. सर तिच्या वायट विघ्नांतले आणवरांतले आवघडांतले तूं तांकां निवार जेजो. सर वायट सक्तींतले सुटका दी, समाधान संतोश तांकां फावो कर सुम्या. तशेंच विविध रितीने आदार तुमच्या हरी एका भक्तिकाक तुजे कृपे देणे आनी भर जेजो. आमची सगळी मागणी तुका आमी भेटयता, सांगता, आमी मागता. ये भगवान जेसू बाळका, तुजे सर पदवी अच्या पितरान उगडा पिकेल्ले आसता आनी तुजो हात बेसांव दिगुकलो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सकटां दय नायक आनी तुज्या बेसवाणी भर. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खुशी सगळ जाता, तशी संवसारान जावं. आनी देवासो पूत मनीस चलो नमाण मोरी कुर्पेन भरलेले हे सुमी तुजे संगता श्रेम भितो तूं सदैव सदी फॉल जगुशें जेसो. आनी देवासो पूत मनीस चलो आनी देवासो पूत मनीस चलो आनी देवासो पूत मनीस चलो. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका, आमचे बेसांव घाल आणि ऐक आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका, आमचे बेसांव घाल आणि ऐक आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. जेसू बाळका, आमचे बेसांव घाल आणि ऐक आमचे मागणे. जेसू बाळका, आमचे जिवी तुझ्या हाती समर्पित हांव, सांगता, आम्ही मागता. ये अजपांच्या जेसू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर ये काकुळीची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपण आम्ही मागता. तुजे इतले बिरमोतेन बरोवले मोवाळ काळीस आमची मागणे स्विकार. तुजी कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे इल्ले सर कश्ट आनी निराश पळोवन तुजे कोमोकाणे बुजावण आमकां धाड. बापा आणि पवित्रात्म्या सांगता, आम्ही तुका वर्णच्या सदां सर्वदा. आमेन. बाळू जेजू, तुवें फावो केल्ल्या स्वरूपकारांक आमी तुका अर्घां दिता. साहित्य भक्तीक आनी हांगासर येवन तुका अर्घां भेटयल्या सुम्या. तांचे बराबर आमच्या जिवितांत केल्ल्या मातकार्यां तुका दिन वासून सांगता आमी मागता. ये भोव उदार बाळू जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दय केल्ल्या ह्या देवळा उपकारां खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे काकूळ ते आमी वर्णी केल्या. तूं जावन स्वयं सो देव रसनाराणे संभाळणार. आमची सगळी पात्यांनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाचे मारिफात तुजे भक्त सगळ्यान विस्तारूं दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कळणांतले दैवीक माझो सोडून दी. सर स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळकाचे सूख. आमेन. सुमी जेसू क्रिस्त, तुमचे सुवेरवाणी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रवाणी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रवाणी तुमकां वाट बरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रवाणी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रवों. तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावराचेर, तुमच्या सर योजनाचेर आपले आशिर्वाद घालूं. जो बापा आनी पवित्रात्म्या सुमेन जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक पिडेस्तांचेर आशिर्वाद. भाव भयणीनो, सुमेच्या हाजीरपणांत आमी आसा. आमचे दोनी हात उक्ते दवरया, दोळे आमचे दंपया. ह्या पूर्णतळांत सुम्यान ताची गुणकरची सगळ जायत्यांक फावो केल्या. जायत्यांनी येवन विसान सांगलें आसा बाळूचे सून म्हाका गुण केलां, आशिर्वादांनी भरलां. त्याच बाबार्थान भाऊ भयणीनो आमी हांगासर उबी आसा. आमचे दोळे दंपून हात आमचे उक्ते दवरया. सुम्यान सांगलें आसा हर एक पटी बरें करता आसतना तुज्या बाबार्थान तुका बरी केली. तुज्या बाबार्थान तुका बरो केलो. तुज्या बाबार्था प्रमाणे तुका जावं. बाबार्थांत आमी घट्ट जावया. शिसां बरी आमी मागया. सुम्या सडयम सो बाबार्थ. सुम्या सडयम सो बाबार्थ. सुम्या सडयम सो बाबार्थ. भाऊ भयणी आमची भात कांदाणी आपणाचेर घेतली. कुर्सार तो कसटलो. आमचे कश्ट ताणें आपणाचेर घेतले. आमचे खातीर तो कसटलो. कश्टान तावन सुटका दिवच्या खातीर ह्या कुर्सांत तावन तो सुमी जैत दिता, धैर्य दिता, बोळ दिता, सुटका दिता, गूण करची सगत फाव करता. आमच्या पातका वरवीं जर आमी आज पिडेस्तला जाल्यार सुमेलागचे बोक्सांनी मागया. आमच्या सूख विसोणे द्वारा आज आमी पिडेस्तला जाल्यार सुमेलागचे बोक्सांनी मागया.
जेजो आमी केल्ले सगळी पातकां तूं मोक्षे तुज्या पवित्र रक्तान तूं आमकां दूर नितळ कर सोम्या नितळ कर जेजो तुजी गूण करची सकत आमकां जाय सोम्या देखून आमचे अंतस्कर नितळ कर जेजो आमची पातकी जिबेत नितळ कर जेजो म्हूण मागता सोम्याची स्तुती आमी करया हालेलुया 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 जेजो तुझी गुणकडची सगत या घडये हांगासर अशा सक्कड पिडेस्त थंय देवण येवन दी सोम्या हांचे पैकी कोणी कुडीच्या पिडे शिडेन कष्टत जाल्यार जेजू ह्या घडये तुजी गूण करची सगळ तांच्या कुडीच्या शिरा शिराणी वाळोवन दी जेजू तांकां तूं आपूण गूण कर सोम्या कसली ती कुडीची पिडा जावन पुरो जेजू तुका आसा जाल्लें कसलेंच ना एकाच उतरान सोम्या बरी जावंक सोदता आमी जेजू आपूण पिडेस भाऊ भयणी बरें कर जेजू सांगतच जी भाऊ भयणी जांचे पासत आमी मागता म्हूण सांगलां जी कोण पिडी कुडीच्या पिडेश्वरी कश्टतात तांकां जेजू ह्या घडया तुज्या पवित्र हाजीरपणांत हांव तुजी गूण करची सगळ तांकां फावो जावन दी सोम्या आपूण गूण कर जेजू आपूण गूण कर म्हूण मागता हांव फेलिक्स रेगो ताका 3 क्लॉट आसा ताचे पासून मागू विनंती केल्या ताचे पासून आमी मागता हांव सोम्या सगळ्याच कोण सक्कड मानसीक पिडे शिडेवरी कश्टतात निराशेत आसात तांकां बरवसो दी जेजू धैर्य दी सोम्या सगळ्या निराशेत हांव सुटका दी जेजू कोण सक्कड वायटाच्या बांदपासत आसात ह्या घडये जेजू तुज्या नांवान नजरेच्या जेजू तुज्या नांवान सक्कड वायट सत्यता हांव सुटका जावन दी सोम्या कोण सक्कड विविध कश्टांत समस्यांत आसात तांकां ह्या घडये सुटका फावो कर जेजू थोड्यां थंय विविध रितीचे समस्या आसात सोम्या त्या सगळ्या समस्या जावन सुटका जावन दी जेजू तुज्या नांवान सोम्या सक्कड भक्तिकांक आशीर्वादीत करता आमचे बाबा सर्गींच्या तुजे नांव पवीस जाव तुजे रास मुखाये तुजे खुशी सगळ जाता तशी संवसारांत आसा आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले आमशिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां देवा पिडा शिडा गूण केल्लो तोसो सोमी तुमकां आशिर्वाद आनी बरो पिडे श्रेतावन सुटका दिवं तुमचे जिवीत तुमचे कुटांब आशिर्वादीत करूं बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन सांगां तीक सूर पोना आबार म्हणतां सदां दीव पूण साडू संसार कायलो भक्त्यांक पर सुख सोन दिलो तुवें वावोयले तुज्या गाया भोवी आयकून केले हरका तुका जेजू पाळका हरका दिता आस तुका दिल्याक मस करतान सांगा तीक सुपोना आबाद म्हणटा सदा मुखार पुत्रा सोवे हांव कालो आशिर्वादी आ